काँग्रेसीक गळती चालूच मोठो धपको ज्येष्ठ काँग्रेस फुडारी गुलाब नबी आझादानूय काँग्रेस सोडली। 5 पानी राजीनाम्यात राहुलच्या बालिशपणाची चिरफाड। काँग्रेस म्हणतात दुर्भाग्य। जमीन बळकावपाच्या केशीत तिगूय मुखेल आरोपी जामिनार रॉयसन सँड्रिक मॅथिक 1,50,000च्या बॉन्डार सोडले। आयजीपी म्हणटालो केस वॉटर टाईट, जामीन सुद्धा मेळचो ना। वेंचणुकांक फुकट हायसा वाटपा विशयी केस सुप्रीम कोर्टान दिली। 3 जुईजांच्या बेंचाक पुनर्विचाराक। 2013तल्या निवाड्याचो जातलो फेरविचार, हायसांचो कोर्टात पोस्टमार्टम। हरियाणाची बीजेपी फुडारी सोनाली फोगाटाच्या मरणाच्या प्रकरणात सुधीर साकवान आणि सुखविंदराक अटक। सोनालीच्या ड्रिंक्सात केमिकल घाल्ले म्हणून स्पष्ट। टुरिझम खात्यान मांडवी रिव्हेरा कॉटरडेक ताब्यात घेवन मारले सील। मांडवी हॉटेल्साक 1995त जागो दिल्लो लिजार, भाडे भरूं ना। उपजिल्लोधिकाऱ्याची ताब्यात घेवपाची ऑर्डर। मोरपिल्ला सरकारी हायस्कुलाची मुख्याध्यापिका मारिया म्युरेना मिरांडाक राष्ट्रीय पुरस्कार। 5 सप्टेंबराक राष्ट्रपती भेटयतली पुरस्कार। देशभर एकूण 46 शिक्षकांक मेळ्ळा पुरस्कार। आणि म्हारगाये आड काँग्रेसीचो राष्ट्रव्यापी हल्लाबोल। म्हापशा बाजारात भोवन काँग्रेसवाल्यांनी वाटली पत्रकां। मोदी सरकाराक बेरोजगारी म्हारगाय वाडली म्हणून टिका।